हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी आहाय? हांव हा बरें. आनी आज तुमकां मोक्याचे कातलेच करून दाखयता. आनी मुगे चेडूं सांगता मोके लोक ही असो वेजा कातलेच्यो लोक खाताय गा ही आनी लोकां लायक जाशना ही. हांवें म्हळें आज काल सगलो लोक वेज खावपा शिकिला. आमगे देखून तो लोक हिंदू लोक चड वेज खात ही. हांवें म्हळें हांव दाखयतलें कित्याक तेज कातलेचे एकदम बरें जाताय. हांवें 2 पाट करून खायल्याय आनी आज म्हळें हांव तुमकांय दाखयतलें. हांवें तेज पासत न्ही मोग घेयले ते मोके आनी सगळी सिडां आहाय तेंची हांव काटोलें आतां. आनी तेज पासत हांवें फोंड मारूं 2 पियाव घेयले, 1 टोमाट घेयला, 1 कॅरट आहा तो स्क्रॅपर कोतो हांव आनी वो बॉयल करून घेयला बटाटो आनी कॅप्सिकम 2 जिते सांगो. हें सगळें कोता आसतना हांव तुमकां दाखयतां. आतां हांव पयलीं सद्यानी हेजी ते सिडां आहाय ते अशें करून काण घेवपा जाय सगल्यो आनी ते काण हांव मागीर कितें कोत्ता तें तुमकां हांव दाखयतां. ओके, हे सगळे अशें करून काण घेवपा जायो. ते धुवन साफ केले आनी हांव ते मागीर हांव अशें करून सगळे हे दोनीचे हांव काण घेतोलें. ते सिडां आहा ती सगळे अशें करून काडपा जाय, तर ते टायम लागता. तेका लागून हांव मागीर तुमकां काण दाखयलें तशें ते कितें करून कोत्ता तें हांव तुमकां दाखयतलें. आतां हांवें न्हू कॅरट घेयला आनी तो कॅरट न्ही अशें करून किसणीचे किसून घालपा जायो. अशें करून वांकोळ करून घेतोलें, अशें करून बारीक करून घेतोलें. ओके, आतां न्हू हांवें हें करून घेयले मोके अशें करून घेयले आनी ते न्हू हांव मिक्सरांत घातां. त्या मिक्सरांत न्हू मोठो तेजे हें पेस्ट अशें करपा जायो. अशें करून तेका हें मोठो मान घेवपा जाय आनी तितून उदक घालूं शिरीपणा उदक घालून निस्तायन घेयले ते हांवें. ओके, ते सगळे हांव घातां. ते मागीर बारीक जालें म्हणटकीर ते उणें जातोलें. तितून उदक घायना अशें मारपाचें. जाय जाल्यार इल्लेंशें मीठ उडोवपा जाता म्हळ्यार उदक घालपा जायना. न्हू हांवें तो अशें करून बारीक घेयला. चड बारीक केलो ना, मातशें मोठसो दवरला. ओके, आतां हांव फोंड मारपा वयता. हांवें न्हू कायल तापोवन दवरल्या, तितून तेल घातां. तितून हांव पियाव घातां आनी जिते सांगो भाजपा. हांवें न्हू करीपात घायल्या आनी करीपात हांवें ती चॉपिंग करून घेयल्या ती घातां आनी टोमाट आनी कॅप्सिकम कातरले तें घातां. टोमाट आनी कॅप्सिकम ते घातां तितून. ते मातशें मोव करून घेवपा जाय. आतां न्हू हांव आलं लसणा पेस्ट घातां आनी तो मातशें फ्राय कोतां. तो आलं लसणा पेस्ट मुगेलो फ्राय जाला. तितून हांवें कॅरट ग्रेट केल्लो तेजें उदक सुट्टो तो घालून मातशें तेजें उदक मातां आनी मागीर मसालो घातलो. एक 3-4 मिनट हांव तेजें उदक मातां फ्राय करून. आतां न्हू हांव हळदी पीठ घातां कित्याक तेजें उदक कॅरटा उदक मातशें मान घेयलां. हळदी पीठ आनी जिरा पावडर आनी धनिया पावडर. ओके, तुमकां जाय तसो तुमच्यान मसालो म्हणजे तीख जातो जाल्यार आनी तुमच्यान घालपा जाता. हांव आतां रेड चिली पावडर येदो घातोलें. रेड चिली पावडर कित्याक आमी चड तीख खायनाय तेका लागून मसाले आनी गरम मसाला रेड चिली पावडर घायला आनी गरम मसालो येदो घातला. एक न्हू हांवें टेबल स्पून गरम मसाला घायला. ओके, हें आतां मातशें सगळें मिक्स कोतां आनी मागीर हें आहा मुगेलें कितें तें कॉर्न पेस्ट आहा
तो घालपा जायो आनी बटाटे आहाय एक कोण पेस्ट कातलेच्यो दांत नासलो मनशां बऱ्यो आतां न्हू हांव तितून मीठ घातां तुमगे हे आहा ते चोयन तुमी मीठ घालपाचें मीठ घालून हांवें तें मातशें मान घेता आनी आतां कॉर्न पेस्ट आहा तो ओके कॉर्न पेस्ट केलो तो घातां तेकाय उदक सुट्टलें तेजेय उदक मान घेवपा जाय तुमकां आनी तिखसाण जाय जाल्यार तुमच्यान चिली पावडर बी घालपा जाता ओके आतां एक उदक सुट्टा तें सगळें स्लो उदयाचें मान घेवन मागीर हांव बटाट घातलें मॅच केल्लो बटाट आहा हे तो घालपा जायो आतां न्ही हांवें तो मोक्यां पेस्ट हें करून घेयला उदक मान भाजून अशें करून घेयला फ्राय करून आतां तितून हांवें एक बटाटो पेस्ट करून दवरलेलो मॅच करून दवरलेलो तो घातां ओके तो बरो करून अशें करून घालून हें करपा जावो आनी मीठ तुमगे तिखसाण हें तुमचें सगळें तुमकां चोयाय तुमकां आनी मसालो एक्स्ट्रा जाय जाल्यार आमगे इतलो मसाला ओके आनी त्यो खावपाक न्ही बरें लागताय आतां न्हू हांवें आख्खें मिक्स कोता तो बटाट सारको मिक्स करून घेवपा जायो अशें करून आनी तें मिक्स केलें तशें हांव तें निवोन दवरतां आनी मागीर हांव तें काटलेच करतलें हें आख्खो बेटर हातो निवपा जाय हेजो आख्खोच मिक्स तें निवलें तशें हांव तुमकां कातलेचेय जाताय क्रॉकेटूय करूं जाताय भुरग्यांक हांव मागीर तुमकां दाखयतां सारकें मिक्स करून घेवपाचो हो बटाटो बिटा बिटा तुमी चोवपाचें तिखसाणी बिखसाणी सगळें चोयन कोन्न अशें करून मिक्स करून घेवपाचो आख्खोच बटाटो तो मिक्स जालो बटाटो कांय ना हांव आतां न्हू लास्ट हांव कोथबीर घातां कित्याक तेच न्हू मागीर ते काशलेचे भाजता आसतना बरो वास येता ओके आनी मिक्स मारता आनी गॅस बंद कोता मातशें मिक्स कोता आनी मागीर तो हांव बरो मेळयतलें मागीर तो हांव निवळ तशें सगळ्या मेळून घेतलें तेजो तेका हांव उज बंद कोता आनी अशी दवरता निवपाक आतां न्हू हांवें 2 धाकटे ब्रेडा स्लायस घेयले आनी तेजो हांव ब्रेड कुडके करून ब्रेड ग्राम कोता आनी तितून थोडो हांव उडोवन दाखयता आनी नासतना जाताय तुमकां आदल्या घाले ना जाल्यार मातशें सॉफ्ट जाताय म्हळ्यार जाता ओके आतां न्हू स्लायसा आनी ते ब्रेडा स्लायस आहा तेज न्हू पावडर करून घेयला आनी हांवें तो चड केलो ना कित्याक मातशें घोट जाता घेवपाक आनी हें पीठ न्हू हांवें सेपरेट घेयलां हें घायलां ब्रेड ग्राम घायला आनी हें ब्रेड ग्राम घायनासतना थोडें काडलां तेजेय करून दाखयता ते घायनासतना कोणूय ब्रेड म्हणजे ग्राम खायना जायत जाल्यार तशें करून खावपा मेळटा पूण मातशें सॉफ्ट जाताय आनी हें सगळें अशें करून घाल हेज क्रॉकेटूय जाताय आनी वेज क्रॉकेटूय जाताय आनी प्लस कातलेचेय जाताय ते हांव तुमकां आतां ते भाजून दाखयतां हांवें न्हू तेल घायलां आनी तें तापोवलें आतां तें तापोवन तितून एक कोन घायला आनी हांवें ब्रेड ग्राम घेयला तेका लावपाक तुमकां रवा आसल्यार तुमच्या रवा देखून लावपा जाता ओके आनी आतां हांवें तें क्रॉकेटूय तुमकां दाखयलें कित्याक भुरग्यांक क्रॉकेट लायक ते कसलेय जावं हिम्या जावं हेज जावं भुरग्यांक क्रॉकेट लायक आसताय तेका लागून हे वेज तुमच्यान जाय जाल्यार तेंच्या नाश्त्याक दिवपा जाताय जेवणाक दिवपा जाताय
ब्रेड आंगान दिवपा जाताय तशें करून थोडें तेल घायलां आनी तितूंक हांव ते गुंडायन काडटा तुमकां दाखोवपा पासत ओके. आतां न्हू हे मुगे क्रॉकेट जाले ओके. तेल मातशें सुबेज आहा तेच्या थोडें घालपा जाता तेल ओके. ते क्रॉकेट करपा जाय म्हूण हांवें सुबेज घेयलोले. हांवें चड मोठे केलो नाय त्यो जाय तेसो सायज तुमच्यान करूंक जाता ओके. आतां न्हू मुगे कातलेचे भाजून जाल्यो बरे करून ब्रावन कलर करून घेयला. आतां मुगेले हे कोण कातलेच आनी क्रॉकेट रेडी जाले. तुम्ही बी मुगे रेसिपी ट्राय कराय. थँक्यू फ्रेंड. बाय फ्रेंड.